मनीषा उजगांवकर सद्या ती आमकां की आमी बीजेपीची बी टीम जावं आमचें कितें काम जायना सो तेका लागून आयज आमी प्रेस घेतले मेन म्हटल्यार ती देड वर्स जाले ती वाळपय कॉन्स्टिट्युएंसीन पांय दिनासलो देड वर्साच्यान ती काल वाळपय कॉन्स्टिट्युएंसीन तिणें पांय दिला आनी मेन म्हटल्यार आमचें वाळपय कॉन्स्टिट्युएंसीन सायलंटली काम चालू आसा आमचे चारूय पंचायती नगरगांव पंचायत बोरली पंचायत पोतडा पंचायत आनी सावड्डे पंचायत सो आमचें सायलंटली काम चालू आसा आमचे आर टी आय सगळे पंचायत आमचे भुरगे आर टी आय मारीत आसा सेकेंड थींग ती म्हणटा की आमी बीजेपीची बी टीम न्हू जाल्यार सद्या इश्यू चालू आसा तो कॉम्युनिटी तें उजगांवची पंचायत एरिया आसा थंय चडशी एरिया म्हणटा ती कॉम्युनिटी लँडार आसा आनी थंय सद्या 5000 वयर मायग्रंट वोटर्स आसा हे इलिगल म्हणटा कॉम्युनिटी जागो आमचो गोंयकारांचो कॅप्चर केला जाल्यार ती तेजेर कित्याक उलयना सो हेतूनच डायरेक्ट दिसून येता की ती बीजेपीची बी टीम म्हणून मनीषा उजगांवकर हे आतां सद्या उजगांव पंचायतीक ते पंच म्हणून आसा आनी हेज्या पयलीं ते 2022 एसेंब्ली इलेक्शन रावले तेका तेन्ना 2000 वोट पडलेली आनी आरजेपीक पडल्या 6,500 वोट पडल्या आरजेपीक आतां ते म्हणटा आरजेपी वोट स्प्लिटर जाल्यार वोट स्प्लिटर कशें तुका पडल्या 2,500 वोट आमकां पडल्या जाल्यार वोट स्प्लिटर कशें दुसरें तेका हांव सांगूंक सोदतां मनोज परब हो थंय आपूण येवन रावंक नासलो मनोज परबाक आमी तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युशन लोकांनी तेका रिक्वेस्ट केलो तूं आमकां आमच्या एरियेक तूं कॉन्टेस्ट कर आमी तुज्या वांगडा रावता म्हणून आनी त्या लोकांचे हे वोट आमी कोणाक पयशे दिवं ना आमी कोणाक धमकोवन मतां घेवं ना आमी कोणाक फसोवन मतां घेवं ना ही गोंयकारांनी मारलेली एक प्रामाणीकपणाची वोट ती तुवें 2000 वोट घेतल्या पयली तेका पसून हे पयशे मोडले आसतले दुसरें हांव तेका सांगूंक सोदतां ते म्हणटा मनोजाचें काम कांयच ना मनोज हांगासर इलेक्शन येयलो त्या फाटल्यान कांय येवं ना हांव विचारूंक सोदतां मनीषा उजगांवकराक की तें उजगांवान आसा काय ना कारण तेचो एग्जिस्टन्स सद्या पंच मेंबर ते पूण तेजे पंचायतीन पसून ते दिसना ग्रामसभे पसून ते दिसना जाल्यार ते म्हणटा आपल्यान भरपूर कितें कितें कामां केल्या हांव तेका ओपन चॅलेंज करतां एका टेबलार तूं बस एका टेबलार हांव बसतां तुवें जें काम केलां तें तूं काम दाखय आनी आमचें काम आमी घेवन आमी दाखयता तुका ओपन चॅलेंज म्हाजी कित्याक उजगांवान इलिगल मायग्रंट बसती आसात तेजेर तुवें कितले कंप्लेन घातल्या इलिगल वोटींग आसा तेजेर तुवें कितें केल्लें आसा तूं फाटल्या दिसांनी मायग्रंट बसले ज्यो कंप्लेन घातिल्ली भुरग्यांनी आमच्या मायग्रंटाच्या घरांचेर तेन्ना तूं विश्वजीत राण्याक रिक्वेस्ट करतालें अपील करतालें तूं यो हांगासर हांगा यो ह्या लोकांचे कितें घडा तें पळय ह्या घरांची घरां कायदेशीर करपाक कायदो कितें तरी कर तूं विश्वजीत राण्याक पांयें पडटालें बी टीम कोण आमी काय तूं हे मायग्रंट वोट कोणाक जाय तुका जाय काय आमकां जाय हांव मनीषा उजगांवकराक चॅलेंज दिता जे जर तुवें उजगांवच्या लोकां खातीर गोंयकारां खातीर जर तुवें कितें काम केलां आसत जाल्यार तूं यो बस टेबलार हांव तुका चॅलेंज करतां जे कितें पेपर तुवें केल्या पय न्ही ते पेपर वर घेवन बस आमी हेज्या पयली मायग्रंट वोट बँक जी आसा तेजे कॅन्सलेशनां घातलेली कॅन्सलेशन ड्रायव्ह आमचो चालू आसलो तशेंच आमी तेंचे जी घरां आसा घरा बांदल्यांच्यानी इलिगल कोमुदांतल्यांनी तेजेर आमी कंप्लेन घातिल्ली आसा उजगांव जितले एरिये कोमुदांनी इलिगल घरां बांदिल्ली आसा तेजेर सगळ्यांक कंप्लेन घातिल्ली आसा आतां तूं सांगता की आमी आमी हे करता वोट स्प्लिट करता जाल्यार एजंट म्हणून कोण वापरता विश्वजितान तुमकां एजंट म्हणून दवरल्या कारण तूं वचोन थंय फक्त वोट बँक आरजीचे खंय आसा पळय न्ही थंय कसो न्ही वोट कॅन्सल वोट काडले तुवें हांव तुका सांगूंक सोदतां मायग्रंट बसती आसा थंय तुजो प्रचार कित्याक जालो ना नीज गोंयकार आसा तेंच्याच वाड्यार वचोन वचोन तुज्यो मिटिंगो जावपाक लागल्यो आयज तूं व्हडलें उलयता
तळमळेचे इतले आपूण काम करता जणू माथ्यार व्हडलें तुवें वजें घेतलां. हांव सांगूं सोदतां तुवें कितलें वजें घेतलां पळय न्ही, तें तेजेर प्रेस घेवन तुवें सांगूं नाका. तूं यो वांगडा बस, पेपर घेवन यो आनी दाखय. हांव तुका आतां एक एग्जाम्पल दाखयता. तूं जर खरेंच लोकांक गोंयकारांच्या हिता खातीर काम करता जाय किंवां तूं बीजेपी वांगडा ना म्हणटा जाल्यार तुवें हें प्रूव करूंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां दाखोवंक सोदता उजगांव जो बायोगॅस प्लांट येता त्या बायोगॅस प्लांटा खातीर तो प्रपोज करपाक कोण आसले. हे पंचायतीन सगळ्यांत पयली जो प्रपोज केल्लो तो कॅन्सल करपाक आमी फुडें सरलेले. रेवोल्युशनरी गोवन्स पेजीर आमी ते हे घातलेले, एडमिनिस्ट्रेटर कंप्लेन घातलेली आनी त्या एडमिनिस्ट्रेटराच्या कंप्लेनीचेर दाखोवंक सोदता पळय सगळ्या वेरियस डिपार्टमेंटाक आमी कंप्लेन घातलेली. सेकेंडली आरजीपीच्या लॅटरीचेर पळय प्लस मागीर आमी एक रेजोल्युशन घातलेलें ग्रामसभेक की आमकां हो प्लांट नाका म्हणून. आनी जो वेस्ट मॅनेजमेंट हाडला पळय न्ही प्लांट जो कन्स्ट्रक्शन करपा टायमार इनॉग्रेशनाक आमकां लोकांक खबरूच ना, पूण हे मनशा उजगांवकर थंय पाटयेर नांव तेजें आसा मनशा उजगांवकर. हांव म्हणटा हो प्रोजेक्ट लिगल काय इलिगल हो पंचायतीन पळयल्लो, आतां ह्या मनशान पळयल्लो. हांव डायरेक्ट सांगूंक शकता हो प्रोजेक्ट गव्हर्मेंटाचो न्हू. हो प्रोजेक्ट विश्वजीत राणेन आनी हे पंचायतीन हेंच्यांनी कमिशन सांगून हाडलेलो प्रोजेक्ट. कारण आमी वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन वेरियस लायल्या लॅटरां घातली, सगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी सगळें मागलें, पूण सगळ्यां कडेन येयले डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन पासून येयले आमचे कडेन कांय ना, ह्या प्रोजेक्टा बद्दल आमचे कडेन कांयच ना. आनी आतां ते सांगता इतले जाल्यार हो प्रोजेक्ट इलिगल जाला. तुवें त्या हो हाडटा पळय प्रोजेक्ट उजगांव सेंटरा हाडटा गांवान मदीं, जर तो प्रोजेक्ट थंय येयलो जाल्यार तिका घाणी कसल्यो पडटल्यो. कारण हो बायोगॅस प्लांट, बायोगॅस म्हणल्यार थंय सगळीं हे कुसयतले आनी थंय ते येता ते गांवान घाण पडटली. हो प्रोजेक्ट पळोवपा खातीर खंय खंय आसा तो पळोवपा खातीर आमी दोन तीन कडेन गेले, सालिगांव गेले आनी ते म्हणपाक लागले थंय म्हापसा आसा, म्हापसा थंय नाच आमकां मेळपूच ना. पूण सालिगांव जो पळयलो आमी कितें ती घाणी सगळ्यो. आतां ह्यो घाणी उजगांव एका 2 किलोमिटरा भितर आमच्या रेडियसा भितर आमची सगळीं घरां पडटात सरावंडिंगान जे नीज गोंयकार रावतात. आनी थंय ह्यो घाणी सगळ्यो ह्या लोकांक खावोवपाच्यो. म्हणजे हांगासर हो प्रोजेक्ट कित्याक लागून आमची इतली घाणी तयार जाता, थंय वेस्ट आमचो इतलो तयार जाता. हो मागला कोणा खातीर हेजेरूय विचार करपाची गरज आसा. कारण हेणी मनशान हेजेर रिप्लाय दिवचो की हेजेर ते पाटयेर तेजें नांव कशें येयलें. कित्याक जर हो प्रोजेक्ट लिगल आसा तेणी प्रूव करून दाखोवचें हो लिगल म्हणून. हांव तेका चॅलेंज करता हो प्रोजेक्ट इलिगल आसा आनी हेजेर हेंच्यानी कमिशन मागून हो प्रोजेक्ट हाडिल्लो आसा आनी आमी तेका ठामपणान विरोध केलो आसा. आनी तेका डायरेक्टर ऑफ पंचायतान पंचायत आमचे पोमिता दिगड्यान पासून जो हे काडपाचो प्रोसेस तो लिगल तेच्यानी लँड एक्वायर करपाचो तो लिगली केल्लो ना. त्या लागून तेंकां एडमिनिस्ट्रेटर कडल्यान उजगांव पोमितादीक लेटर केलें आसा हेजे तुमी कितें प्रोसिजर केला तो तुमी दाखोवचो म्हणून. कित्याक आमी तेजे कडल्यान पयली एडमिनिस्ट्रेटर विचारले हो प्रोसेस केला तो लाय लिगल काय कितें, ते म्हणपाक लागले ना हो इनवेलिडिटी हो लिगल इलिगल प्रोसेस म्हणून. तेन्ना हांव सांगूंक सोदता मनशाक हेजेर तुजें कितें आसा पळय तें उलोवचें. दुसरो प्रोजेक्ट केल्लो मुंडी खांडेपार, उजगांव टू मुंडी खांडेपार बंदारा. ह्या बंदाऱ्याचे कितले पावटी तूं त्या गांवांत गेले त्या लोकांक सपोर्ट करपाक, कितले पावटी त्या लोकांनी तुमकां लोकां कडेन तूं उपत गेले लोकां कडेन उलयले आनी कितले पावटी जेन्ना पुलीस येयले थंय मामलेदार येयलो सगळे येयले थंय तेन्ना तूं खंय आसले. हांव तुका मनशा उजगांवकाराक विचारूंक सोदतां उजगांवान इतले जर हे करता जायत हे विनाशकारी जे गांवान गांव काबार करपाचे प्रोजेक्ट हाडटा ह्या प्रोजेक्टांक अपोज करपाचां म्हणून तूं खंय न्हिदलें. हांव तुका विचारतां
कारण तू एलिगेशन घालता आमचेर आमी दीस भूमी पंचायत हे सगळे नाकाचे फ्रॉड सगळे हे करता आणि आमकां हांगासर दीस रात ते निभोवपा खातीर त्रास काडचे पडटा. आयज तुम्ही जे फोणा घालून दवरल्या लोकांक पयली आज तूं सांगता आपली इतली तुका गळगळीची विनंती करता तूं लोकांक सामकी हे करता आपल्या इतली कामां गेल्या पळय गोंयची म्हणून कितें कामां गेल्या ती नागोवची तुका इतल्या आमी मिटिंगो घेतल्यो एके मिटिंगे तुजें रेजिस्टन्स ना. मनोज परब तीन पावटी उजगांव सोनारपाक बंदाऱ्या खातीर तीन पावटी येयलो प्लस आमच्या वांगडा येयल्ल्या दिसा हांगासर तो येयल्ले दिसा आमचे कडेन कॉन्टेक्ट आसलो कितें जाता कितें ना बाबा फुडलें कितें करपाचें आमकां सगळें तो एडवायस तो दितालो जाल्यार तूं खंय आसलें. तिसरें तुका हांव विचारूंक सोदता गायीवाडा उजगांव हांगासर ह्या लोकांचो जो जाग्याचो इशू आसलो त्या जाग्याच्या इशू खातीर तुका त्या लोकांनी आपयल्लें गेले तूं थंय तूं म्हणटा लोकां खातीर आपूण काम करता जाल्यार त्या लोकांनी तुका आपयलें इनवायट केलें तूं कित्याक गेलें ना. गोंयकार गे नीज गोंयकार एस टी समाजाचे लोक ते तुका आपयताले तूं लिडर म्हणून तुवें वचपाचे कित्याक गेले ना. तूं त्या मायग्रंटाच्या घरांचेर कॉम्प्लेन घातल्या तांकां रोड मेळना आनी कितें हे ते जाता म्हणून तूं थंय वचून थंय व्हिडियो काडून पावलें न्हू जाल्यार तूं गोंयकाराचे कितें पावना हेजे वयल्यान पावन येता जे तुमी काँग्रेस आसा पळय न्ही ही बीजेपीच्या हातीक हात घालून तुमी वांगडा चलता जस्ट लायक अ एजंट काँग्रेसचे तुमी बीजेपीचे एजंट कशे तुमी वावुरता. आमी हेज्या पयलीं जितलो जाता तितल्यो कंप्लेनी घातलेल्यो आसा आनीकूय आमचे कडेन डॉक्युमेंट इतलेच ना डॉक्युमेंट भरपूर आसा आमी जस्ट आय थिंकलेच एक दोन विशयाचेर तुका घेवन बसलेले आसा. हेज्या फुडें तूं यो टेबलार तूं बस हांव बसता तूं पेपर घेवन यो तुवें कितें पेपर घातले कितले कंप्लेन घातल्या गांवा खातीर कितें केलां तुवें तें आमकां पळोवंक जाय आमी दाखयता तुवें तुका ही ओपन चॅलेंज आमची आसा.